सगळीं भुरगीं खुशाल जावन आपलो रिजल्ट घेवन वेतात. पूण एशली आनी रॉल्फन चिंतेस्त जावन भांगार बसोन आसतात. इतल्यान मर्सी, औरिका, क्लॅसी आनी सेल्मा नाचोन येतात आनी एशलीक चाडयतात. रॉल्फन तांकां धांवडायता. भितर सरतात क्लॅरिसा आनी जॉनी. कैसे हम पास झाले तू पास झाले होय हांव पास जालें. तुका कितली पर्संटेज आयल्या? 95% कैसे हांव पास जालें हांव पास जालें शेकी एग्जामीन पास जालें एशली पास एशली हांव पास जालें आनी आयकोन तुमी एशली तू पास एशली हांव पास जालें ॲशली कितें जालें? तूं सामको दुखेस्त दिसता. कितें आनी जातलें? जावपाचें आसलें तें जालें. अरे अशें न्ही कितें म्हणटा फेलियर्स माती आहे. Good afternoon, students. कितें जालें ॲशली? ॲशली भियेनाका. सांग जावन आनी मेळ्ळी हो सगल्या काजूच्या आस्कारें. पूण तो शिकपाक फाटीं आसलो. त्या कारणाक लागून ताका सेमिनारांतल्यान भायर काडपा आसलो. पूण ताका देवाचे भावार्थ आनी परमोसा आसलो. देखून तो एक भाग्यवान पाद्री जावंक पावलो. भियेनाका. देवाचेर भावार्थ आनी परमोसो दी. एशली तुका प्रिंसिपल ऑफिसाक दाखयलो. आतां आनी कितें जालें? हे आंतोनीचे कोण. तो तुज्या गोरकांनी आनी दोगा भुरग्यां सांगाता ह्या गाडांत रावता. तांचो पूत एशली कॉलेजीक वेता आनी व्हडली तूं फ्लॉसी घरांत आसता. 2 वर्सां जालीं. आंतोनीचें काम बंद पडलें आनी ताका खंयसरूच काम मेळूंक अवघड जाता. आयजूय ताका इंटरव्यू आसता. पूण ताची पिराय चड म्हूण तो डायरेक्ट रिजेक्ट जाता. दुखेस्त जावन तो घरा येता. ताचे फाटल्यान येता ताची सेजान रोजाली. अरे बरो पॅन्ट बीन घालून खंय फुगसांव वयता कितें रे? कित्याक तुकाय पासून येवंक जाय आसलें? नाका म्हाका येवं नाका कित्याक म्हजे पोट ऑलरेडी पडलो. राव रे म्हाका दाम्या सांगलेलो तुगे इंटरव्यू आसलो म्हूण. बरो जालो मरे इंटरव्यू? कितें सांगो तुका सामकोच रिजेक्ट जालो. आई सायबा. आनी राव गो फातिमा तुगे एशली पूत आजून दिसती पडलो ना. तूं आजून येवंक ना कितें? कित्याक काम आसलें? कांयच काम नासलें. पूण म्हाका खबर मेळ्ळ्या की एशली फिजा लागून कॉलेजींतलो काडटाय म्हणून. सारकी जाल्यार खबर ना फकत आयकल्या. आदून चड लेट जालो न्ही ताका. होय म्हाका दिसता तो खंय तरी इव्हेंटाक बिझी आसा म्हणून. राव गो तुमगे कॉलेजी फीज म्हणल्यार तुम तेका फिजा लागून तरी तुमकां पयशे बी भरपा जाय जाल्यार तेका हेच चड कॉलेजी कित्याक हाडलो? खंयच्या सरकारी कॉलेजीक घालपा ना आसलो? आगो पयशाचे मातशे प्रॉब्लम जाले. वय गो जाणा हांव तेका गव्हर्मेंट कॉलेजीक घालपा न्हू. खंयचीच कांयच फरक पडना. म्हाका जाय म्हजी भुरगीं व्हड मनीस जालेली. देव आमकां दितलो. तूं भियेनाका रोजाली. आय सायबा हे आनी सदां देव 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 करता. देवा खबर ना गो तुमी सारकी वळवळटाय ती कश्टाच्या वेळाचेर. शी हेंका उलयत फायद ना. वयता सांगता खबर मातशें मती घे. खंय पावलो एशली आगो? आजून येवंक ना तो. म्हाका ताचो खूब हुस्को जाला कसो. बाबा एशली बाबा तूं इतलो उगड खंय आसलो? तें तुका कित्याक रे? बाबा कितें जालें? रोजाली आमी सांगताली तुका कॉलेजींतलो काडटा म्हणून. होय बरें खबर न्ही. आनी तें सगळें तुमकांच लागून जालां. तुमी बरीत म्हूण म्हाका लॉस दिसता. लॉस आनी कसली दिसता तुका आमची?
हॉस्पिटलांत एडमीट केल्यार आयज एक सुमार पडटा. फातिमा आनी फ्लॉसी भितर आंतोनिशी आसात आनी एशली बायल आपल्या सोयऱ्यां लागीं उलयता. इतल्यान भितर सरता दोतोर आनी नर्स. ऍशली, कितले दीस जाले तुजे दादा हॉस्पिटलान आसल्यार? आयज स्टोरी डिस्चार्ज दिल्या पुरो. तुझे डॅडीची कितें खबर आसा? आंतून सारको बरो जावंक ना. आयज ताका आमी डिस्चार्ज दिलेलो. ताका स्ट्रेस एटॅक आयलो. ताका चड टेन्शन दिवं नाका. आतां तुमकां नर्स मेडिसीन बरोवन दितली आनी डिस्चार्ज बीन तयार करून दितली. घे ही मेडिसीन घेवन यो. हांव ताची डिस्चार्जाची तयारी करून घेता. सिस्टर, हांव आसता ती वखदां. यो. मामी मामी तुका खबर आसा? दोतोर म्हणटाली की आमचे डॅडी डिस्चार्ज दितात पळय. होय, खऱ्यांनीच देवाक रावता. होय खऱ्यांनीच. बाबा, कितें जालें? मामी हांवें त्या दिसाक डॅडीक अशें म्हणूंक नाका आसलें. म्हाका दिसता हांवूच गुन्हेगारी. मामी म्हाका बोगोस. बाबा, काय वचो? तुवें चूक तुजी बांदून घेतली, इतलेंच आमकां खबर. देव आमकां पावलो. चल, आमी डॅडीची वचपाची तयारी करू. तीन म्हयने सोरोन वेतात. आंतून मातशें बरो जाता. फातिमा ताका वखदां घेवन येता आनी ताका दिता. आंतून तुज्या वखदांचो बगत जाता. आमच्यांनी भितर येवंक जाता? होय, या. तुका पळोवन खूब कुशालकाय भोगली म्हाका. कसो आसा आनी केन्ना आयलो तूं? आमी बरीं आसात, पूण तूं बरो ना जालोय. आतां बरो आसा न्हय? होय, मातसो बरो ना आसलो, पूण आतां मातसो बरो आसा कसो दिसता. कसली गरज आसा जाल्यार म्हजे लागीं विचारपाचें न्हय. हांव घरचो न्हय. जेन्ना म्हाका गरज आसली तेन्ना तुवें म्हाका आदार केलो. दूख जाली आमकां इश्टा. आमच्या सगळ्याच्या जिवितांत वायट वेळ येताच, पूण त्रासा उपरांत खुशालकाय येता. आमकां फकत बरवसो आसूंक जाय, कारण बरवसो आमकां फटयना. हॅलो. येस सर. थँक्यू सो मच सर. थँक्यू. ऍशली, कितें जालें? कोणाचो फोन? मामा धाडा. म्हाका म्हज्या सरान फोन मारलो. तो सांगतालो की म्हजे 5 बॅग क्लियर जाल्यात आनी फाल्यां म्हाका कॉलेजीत आपयला. खऱ्यांनीच पोरबी तुका. देव आकारता. देव जेन्ना एक दार बंद करता तेन्ना तो दुसरी दार उगडटा. आनी हांवूय सांगूंक विसरलें. आंतून आमच्या फ्लॉसीक सोयरी पायल्या. आवय, चेडो खूब बरो दिसता. बाय, मातशें हांगा यो. तुका हो चेडो बांदवलो. तूं आसा ताचे लागीं नजर जावं. मामा दादा, तुमची कशी ती म्हजी कशी. हांव तयार आसा. पयले बरवासो आमकां फटयना. तो आमची परिक्षा घेता, वेळ काडटा, पूण आमकां केन्नाच सांडचो ना. डेव्हिड, तूं तांकां ऑफराची खबर सांगूंक विसरलो. विसरलो हांव आतां ऑस्ट्रेलिया सोडून आयला आनी चिंतता म्हज्या गोंयांत आसा ते बिझनस कंटिन्यू करूं. म्हाका फकत एका बिझनस पार्टनराची गरज आसा. पयशे बी म्हाका कांयच नाका. तर तयार आसा तूं म्हजो बिझनस पार्टनर जावंक? खरेंच हांव तयार आसा तुज्या लागीं बिझनस पार्टनर जावंक. हांव आयज खूब खुशाल. फातिमा आनी डेव्हिड, तुमच्या दोगांय पासत हांव आयज म्हजो देवाचेर भावार्थ ओरीक दवरूंक पावलो. खरेंच बरवसो आमकां फटयना.